भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कससले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, स्वामी जेजू जिवंत जाता. आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणा अधीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांतच आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. मरण पावल्ल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांत पावल. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांक मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक आमी राखून आसाव. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपल्ली सर्गीची दारां परत उगडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणयेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेतांव आनी मरतांव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोवे नव्या जिविताक उठतांव आनी ताचे संगी राजवट चलयतांव. मोरये, सर्गाचे राणये, तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास बगोवन आलेलुया गायतांव. माये, तुज्या मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी सासणाच्या जिणयेचो संतोश आमकां लाभाशें कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। दुसरो मिस्तेर स्वामी जेजू सर्गार चडटा। जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो। थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो। दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो। जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला आनी जेजू नव्यान येतलो। हो आमच्या भावार्थाचो गोटो। जेजू आमच्या पातकां खातीर मेलो तर आमी ताच्या सोडवण्याच्या संतोशान जियेवया। जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशीं बसला, ताका आमी आराधन करया। जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया। जैतेवान जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो, देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावंक जाय। अनंत बरी अंकुर मरये, जशें सोमी तुजे संगता आसा तशें तो आमच्याय संगता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोवंक आमकां फावो कर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोबी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो आंकवार मोरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एके सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. तेद्वा एका सणे कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मळबार थावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोन आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. तो विविंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ल्या वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळी जेरुसलेमाक आयिल्ले थंयसर आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापल्या भाशेन आयकताले देखून लोक सक्कड तटक जालो. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण प्रगटूंक लागले. अशें सबार आनी तांची पातकी जिणी बदल जेजूचो सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेन तांचो वावर मुंदरिता आनी जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्म्याच्या मिस्तीक पतीणे भोव भाग्यवंती आंकवारी मरये, तुज्या मजतीन पवित्र आत्म्या खाल सदांच सारकें आशिल्लें समजूंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, अंकवार मरये कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचें मरण ताच्या सैमांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरून पुनर्जिवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमच्या मरणादी कुडींक तांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मारयेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हरता, कित्याक तिचें थंय सैमाचें पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशें भुमी वैकुंठान आरांबार पाताक नातिल्लें आनी मरण नातिल्लें, तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठान म्हणजे मोरये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसुडाय ना. आमची कूड पवित्र पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाचीं मंदिरां जाल्या, तर आमचे आनी हेरांचे कुडीक गौरव दिया आनी आमचे कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान राखून रावया. हे दिशेन सर्गींची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, आंकवार मरियेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक जायना तितलो व्हड एक लोकां जमो हांवें देखलो. तातूंत सर्व देसा भासांचो जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसून आपापल्या हातांनी खाजरा ताळे घेवन शियासणां आनी शेळयो समोर उबो आसलो आनी व्हडा ताळ्यान बोब मारून म्हणटालो, तारण शियासणार बसलेल्या आमच्या देवा तावन, तारण शेळये तावन. शियासणा भोंवती मालगड्या आनी चार जिव्या भोंवती उबे आसलेले समेस्त देवदूत शियासणा समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, वयते आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. आमेन. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुरयो न्हेसलेली, तिच्या पांया थळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. मोरये म्हजे राणये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वा सकडांचो राजा, सर्व पदवी राजवटकी महिमा ताचीच सासणाच्या सासणाक. आनी तूं मोरये माये, आमा सर्वांची तूं राणी, तूं पदवेदार आंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणले बरी. नमान तुका सर्गा राणये, आमा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारींचे आंकवारी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर आपुट्ट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर मानापात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर नितीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर फांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर आंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर समेश सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या खतावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले भोगोस आमकां येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकुळत आमची कर तुजें ससायखाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजवचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्या सुपुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आमकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 4 वाक्य 20 आनी 6 तावन 30 आनी 4. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचें राज हे परी म्हणयेत, एक मनीस आपल्या शेतांत बी ओंपता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लाता आनी वाडटा आनी हें कशें म्हणून तस्सून येना. भूंय आपले सक्तीन फळ दिशें करता. पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांत भरलेली दानी. पूण फळ पिकतास तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणा लागलो, देवाचें राज आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची ओपार दिवन आमी तें चित्रावयेत? तें सासवाच्या बिया बरी म्हणयेत. मातयेंत ओंपुल्ल्या वेळार ते भुंयंत रोयलेल्या सर बियांक नापरास ल्हान पूण ओमतस तें किर्लोन वाडटा आनी सर झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळेक गोंट्यार बांदतात. असल्या साबार ओपारींनी लोकांचे समजणे ते कित उलोवन जेजू तांकां शिकयतलो. ओपारी विणे तो तांचे लागीं उलयनातलो तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतलो. देवाचें उतार हें. देवाच्या राजाची लक्षणां शिकोवचे खातीर जेजू दिसपडत्या जिणयेक सरी जावच्यो दोन वापारी वापरता. शेतांत वंपल्लें बी आनी सासवाच्या बियांक सरी करचे मुखांतर सर्गीचें राज आमचे खातीर रेडीमेड करून दवरूंक ना, बगार आमचे थंय हंता हंतार किर्लोन वाडोवन फळ दिवचें तसलें जायचें म्हूण सागयता. पयल्या वपारींत जशें एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता ताका कळीत ना तें किर्लाता, वाडटा आनी फळ दिवंक शकता म्हणून. त्या बियांत आसचो जीव दिसना तरी देव ताची जतन घेता म्हूण तिळसिता. दुसऱ्या वपारींत एक ल्हान सासांव कशें व्हड जावन जड जाता म्हणून कळीत ना तरी देव ताची जतन घेता म्हणलें शिकयता. एका बियाची वा झाडाची वाडावळ आमचेर होंदवन ना, बगार तें स्वाभावीक आनी देवान निर्मिल्लें. देवाचें रास आमच्या काळजांत किर्लोन वाडोवंक एका मनशाची, एका सुवातेची, एका वंप्याची गरज आसा. देखून हें काम करूंक आमी आयती रावया. भाग्यवंत कुटुंबाक मागणें. भोव मान फावसल्या भाग्यवंत कुटुंबा तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबांक. मोगाळा जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबांत तूं जियेलोय. तुज्या माय बापाक विदेय जावन चल्लोय आनी सर रितींनी तांच्या उतरांक कल्तिमान घालें. अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्रकाल देवाक आनी मनशांक मानवा सारकें प्रायेन, कुडीन, आत्म्यान आनी जानवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळी मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय. देवाची कुशी सदांच तुज्या जिवितांत जारी दवरून जेजूक ताच्या मुकल्या मिसावाक तयार केलें. सान जुजे बापा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावलांतलो राखलोय. सुताराचें काम कर मोरयेक आनी जेजूक पोसलें. जेजुकी तें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वाट केली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या हुस्क्यार प्राण सोड देवान तुका दिल्लें मिसांव संपयलें. आमकांय सर्व विघ्नां अणवारांतलें राखून व्हर. नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोक कर. जेजू, मरी, जुसे हे भाग्यवंत कुटुंबां तुमचे परी आमचें कुटुंब भाग्यवंत जावं दी म्हूण आमी मागता. तुमी आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी तुमकां अर्गां दिता आनी आमचें कुटुंब तुमचे जतनेकाल समर्पून दिता. आमचे अत्रेक सूख दूख कश्ट आनी वावर तुमकां भेटयता. आमच्या आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देवोन दी. कुटुंबांतले हर एक भुरगे जेजू परी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवन दी. शारिरीक, आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीर तांची वाडावळ जावन दी. तांची तालेंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेरांच्या सेवे खातीर उपयोग जावन दीत. हर एक आवय मोरये परी कुटुंबाचो दिवो जावन दी आनी हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावन दी. हे भाग्यवंत कुटुंबां आमच्या घरांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटुंब तुमच्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सांगाता मेळच्या सर भक्तिका खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. भाग्यवंत कुटुंबाच्या आशिर्वादान सर्व कुटुंबां संतोशान जियोवन दीत म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबां बेसांव आमचेर घाल, सलोंच्या कामी देवाचे कुशे खाल, शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद दिवं आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.